ऑल इंडिया फोमेंतो बुद्धिबळ सर्तीत गोंयचो अमेय अवधी अजुनूय संयुक्त लिडर आसा. ताज्या वांगडा हेर 4 प्लेयर आसात, पूण गोंयचो टॉप सीड लिओन मेंडोन्झा आतां फाटीं पडला. शुक्रारा जाल्ले 5वे आनी 6वे रावंडान टॉप सीड लिओन मेंडोन्साच्यो गेमी ड्रॉ जाल्ल्यान ताजे 6 रावंडा उपरांत आतां 5 पॉयंट जाल्यात. दुसरे वटेन अमेय अवधीन मात आपले बरे फॉर्म तिगोवन दवरलां. 5वे रावंडान ताणें रोशन रमेशाक मारलो. उपरांत अमेयान महाराष्ट्राचो राहुल वर्माक ड्रॉ दवरलो. रामनाथन सुब्रमण्यम, सौरव खेर्डेकर, राहुल आनी सुश्रुत रेड्डी 5.5 पॉयंटाचेर आसात. सर्तीचे आनीक 3 रावंड खेळपाचे आसात. फोमेंतोन पुरस्कृत केल्ली ही सर्त पणजेच्या रुद्रेश्वर संघटनेन तिसवाडी तालुका बुद्धिबळ संघटनेच्या आदारान मिनेझिस ब्रागांझा हॉलांत घडोवन हाडल्या. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी. फिफा अंडर 17 वर्ल्ड कपाच्यो तिकेटी फातोड्ड्या स्टेडियमार आतां मेळूंक लागल्यात. 150 आनी 300 रुपयांच्यो तिकेटी बॉक्स ऑफिसांत मेळटात. ऑनलायन बरो रिस्पॉन्स नाशिल्ल्यान फिफान गोंयांत तिकेटी स्टेडियमार विकपाचो निर्णय घेतला. ऑक्टोबरात फातोड्ड्यान 9 मॅची जातल्यो. 7, 10, 13, 17 आनी 21 तारखेक गोंयांत वर्ल्ड कपाच्यो मॅची जावपाच्यो आसात. अंडर 17 वर्ल्ड कपाच्यो मॅची पळयतले जाल्यार फातोड्ड्या स्टेडियमार बॉक्स ऑफिसांत आतां तिकेटी मेळटात. 150 आनी 300च्यो तिकेटी घेवपाक लोक येतात. बॉक्स ऑफिसा मुखार शेड घालूंक नाशिल्ल्यान वताक लायनीक रावपाक त्रास जाता अशें लोक म्हणटात. केन्ना केन्ना सर्वर डावन जाल्ल्यान तिकेटी घेवपाक वेळ लागता म्हूण कांय जाण उलयले. 45 मिनिट्स जाले अजून तिकेट तिकीट म्हळ्यार सर्वर डावन आहा म्हळ्यार आज चालू जालो. Half an hour no server. कितें आतां येयल्या 45 मिनिट्स जाले हिंगा सर्वर डावन आहलो दोगा कॉर्पोलाक आनी तुमी शेड घालपाक अरेंज करूंक जाय पयलीं. आतां ते मेळटा तुका तिकेट? आतां मेळटा हय इतू वखदां मेळना. हय हय. कितें सांगलें तेणें? तिकेट 150 आनी 300 रुपया 150 आनी 300. प्रुडंटा खातीर सावियो डायस. शुक्रारा सायबीण मायचो वाडदीस जालो. ह्या दिसा क्रिस्तांव मदर्स डे मनयतात. आवयच्या मोग आनी त्यागाचो मान उक्तावपाचो हो दीस. मदर्स डे निमतान गोंयभर सायबिणीची कपेलां आनी इगर्जींनी खासा मिसां जालीं. ह्या बुलेटिन हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां प्रुडंट वॉट्सएप, ट्विटर, फेसबूक आनी प्रुडंट वेबसायटीचेर लायव्ह मेळटात. प्रुडंटाक फॉलो करात. नमस्कार.